देवाचें उतर ह्या नियाल माळांत सगळ्यांक तुमकां मायामोगाचो येवकार. सासवांचे बी ल्हान तरी ते किर्लोन जड जाताना व्हड जाता आनी सुकण्यांक घोंटेरां बांदूंक अवकाश दिता. हे वपारी थावन जेजू संवसारांत पवित्र सभेचे वाडावळ विवरिता आनी पवित्र सभा भरोसाचें किर्ण म्हळ्ळें स्पश्ट करता. जेजून 12 शेसां बराबर स्थापन केल्ली पवित्र सभा आज अख्ख्या संवसारार विस्तारल्या आनी विस्तारुनूच आसा. दगदोणी आनी विरोधपणा बराबर पवित्र सभा वाडल्या आनी सोबारांक भरवशाचें किर्ण जाला. जेरुजलेमान जावं वा रोमान जावं, दगदोण्याक लागून पवित्र सभा नास जावंक ना, बगार खंय दगदोणी आसा आनी थंय ती अजुनूय वाडत आनी तिचो उजवाड हेरांक दिवनच आसा. आमी आमचो भावार्थ सासवांची बियां परी ल्हान आसल्यारय ताचो पोशण आनी रक्षण करून हेरांक भरोशाचें किर्ण आमी जावंक जाय. प्रार्थया. मोगाळा बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बराबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतोन मेलोसर पवित्र राव, खुशाल राव.